सो व्हेरी गुड इव्हनिंग. सगळ्यात पयलें प्रेसाक मिडियाक हांव थँक्यू म्हणटा. जे आमचे जी स्टोरी जी आसता, आमचे जे दूख आसता ते मिडियाचेर हाडटा म्हणून थँक्यू म्हणटा. आयज आमी कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर येयल्ले. आयज तेच भाशेन वेन्सी सर असेंब्ली काबार करून रातची 12:30 जाली तो आयज आमचे बारा कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर आहा. तेकाय थँक्यू म्हणटा. एक उल्याचेर एक फोनाचो धांवन येयलो म्हूण. सो आयज आमी कितें केलें, म्हाजो कोण एकलो गेस्ट येतालो, हांव एअरपोर्टार वचूंक पावोंक ना. सो हांवें कितें केलें, ताका सांगलें एक एअरपोर्टार टॅक्सी घे आनी तूं यो म्हूण सांगलें, बेनावली यो म्हूण. सो तो काडले गाडी कितें तेणें पयलीं कितें बूक केली, ताका उबराची कितें मेळ्ळी, तो गाडी घेतला आनी तो येयलो. ताका येता थंय विचारलें, बाबा तूं कसो तुम लोग कैसा आया काय म्हणल्यार ते म्हणूंक लागले हम उबर करके आया म्हूण. तेन्ना गाडी धरली आनी आमी कोलवा पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केलें. गाडी पळय हिंगा फाटल्यान आहा. सो हेज्याकीन पयलें आमी लास्ट फ्रायडे आमी कंप्लेंट केल्लें ओला उबर गोंयांत चलता म्हूण इलिगल. सो सीएम सरान हांव असेंब्लीन स्टेटमेंट केल्लो की उबर चलोना म्हूण गोंयांत. सो आयज आमी सेम पत्ते आयज रिपीट शो जाला आनी आयज आमी वेन्सी सराक आपोवन हाडला की ही मागणी आमची जी दूख आहा ती फाल्यां असेंब्लीन तिका मांडची म्हूण. सो थँक्यू म्हणटा वेन्सी सराक ताका लागून. आता कालीच उलयलाय आनी कालीच ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस विरेशू उलयला, सगळे उलयलाय. आनी आम काल एक्चुअली हे एपाचेसून उबराचे एपाचेसून आम बूक करपा सोदताले. सगळे ऑपोजिशन एकठांय जावन बूक करपा सोदताले आनी घडये थोडे रुलिंगा आमदारा नांवाचे बूक करून तांकां व्हरपाक असेंब्लीसून मोपा एअरपोर्टार व्हरपाक आमगे बूक करपाक प्रयत्न आहलो. बट ते जायना जालें एप. आनी म्हाका दिसता एक तेंचे मतीन येयलें की ते वचोन तो एपाचेर डावनलोड करचें म्हणून. आनी ते वचोन मोपा एअरपोर्टाचेर तो एपाचेर बूक केलें आनी मोपा टू भाणाल येवपाक दाबोली येवपाक तेमी बुकींग केलें. आनी हे बुकिंगाचेर आज हे सांपडले की उबर चलत म्हूण. आनी आम तो ड्रायव्हराक उलयले, तो भुरगो वास्कोचो. आनी तो म्हणटा सुमार 2 म्हयने मायजू जाले की हो एप घेवन ते ऑपरेट कोतायत. आतां आमगे एकूच हें की समज ते एपाचे कोण बायल मनीस तो गाडी बूक केल्ली, इल्लिगल एप ते आतां गव्हर्मेंटान अप्रूव्ह केलें नाय, सीएमानूय सांगलो हा कालीच की इल्लिगल म्हूण. सो अशे इल्लिगल एप जे ऑथरायज नाय गोंयांत तेंचे कोणूय बायल मनीस बसवली आनी त्या बायल मनशाक कितेंय जालें जाल्यार आवाज कितें म्हूण जातलो, आवाज जातलो की टॅक्सी ड्रायव्हरा बारा वयता आसतना त्या बायल मनशा इन्सिडेंट जाल्या या चोरी जाल्या आनी टॅक्सी ड्रायव्ह हुंचो ना. हे दिस इज द प्रॉब्लम. अशें करून आज गोंयांत ज्यो घडण्यो जाताय टॅग जाता की टॅक्सी ड्रायव्हर, पूण ते टॅक्सी ड्रायव्हर हुंच एपाचेर चलताय. आज गोवा मायल चलता कितुली वर्सां जालीं. कोण भुरगीं गाडी चलयताय, कोण गोंयकार, कोण भायले, हिंगा कांय म्हणपाकूय भिरांत जाता. बट फायनली इल्लिगल एप घेवन हे चलोवपाचो हे धंदो बंद जावपाचो. हिंग सद्या एकूच वस्त चलपा जाय जे आमी सदां सांगताय, एप एग्रिगेटर एप गोंयांत एलाव करपा शिरपणा. कित्याक अशें करून मल्टिपल एप येतले. धंदो जो आहा लोकलां कडेन जे आमगे भुरग्यांक हातीन धंदो आहा तो धंदो पाड जातलो. सेफ्टी जी आहा ती पाड जातली. आनी हेज्या मुखार म्हाका दिसता गोंया मागीर आनी आमकां आनी धंदो करपा भुरगीं कोण उरपा नाय. तुमकां जे हे भुरगीं दिसती पळय हे भुरगे आज गोंय धंदो करपा रावले. कित्याक पासपोर्ट काडून वचपा भुरगे जे वचपा ते जायत जाण गेले अशें करून धंदो करपा मेळना. आनी आमी जर तरी हेंकां आहाय तेंकांय धंदो जर पाड केलो म्हाका दिसता दिस इज नॉट गोइंग टू टेक अस एनीवेर. आमकां एश्युरन्स दिलो आहा की 20 तारखेर या 22 तारखेर 20th या 22nd ऑफ ऑगस्ट ह्या म्हयन्याक सगळे ऑपोजिशन एमएलए जे कोस्टल बेल्टा एमएलए आहाय, टॅक्सी जे आमगे भुरगे जे एसोसिएशन आहा तेंगे मेंबर्स आहाय तेंक सगळ्यांक हाडून हेजे भासाभास करपाक. बट प्रायमरी इज भासाभास कित्याचेर, नॉट ऑन द एग्रिगेटर एप. एग्रिगेटर एप आमकां नाक म्हूण सांगलो. भासाभास करपा जाय जाल्यार डिजिटल. हिंग कोलवासान मडगांव वचपा जाय जाल्यार कितू पयशे, कोलवासान दाबोली वचपा जाल्यार डिजिटल येवपाक ताकी तोंडान सांगना जावपाक. बरें डिजिटल करपाक आमगे सगळे भुरगे रेडी आहाय. कितकोन डिजिटल करपा जाय तें आतां भासाभास करपाची. प्रत्येक हॉटेलान आपल्यागे रेट डिजिटल घालपाची आनी जीपेयाची हारी करपा लावपाची या कितकोन करपाचें डिजिटल. पूण एप घेवन डिजिटल करपाचें हें आमकां नाका. कित्याक एप जरी तर केलो जाल्यार मल्टिपल एग्रिगेटर येतले आनी हे भाशेन ही परिस्थिती जातली. सो हे आज उबर म्हणलोली कंपनी आनी XYZ म्हणून कंपनी येतली. सो एप हो जो आज हो उबरागे जो एप आहा हो गोंयांत चलता तो इल्लिगली चलयताय. हे भुरगो आज इल्लिगली एप डावनलोड करून गोंय आमगे हे एरिया हो चलयता. तेगे गाड्या थिंगा आडायन दवरला ती हाल RTO बरोबर येतली. हाल्यां आमी हे सकाळीं उलयतले सीएमा कडेन उलयतले, सगळ्यां कडेन उलयतले आनी वी वील मेक शुअर दॅट दिस एप इज ब्लॉक. आनी हो एक एप कित्याक आमगे एपा नांव खबर आहा. एपा नांव उबर, आमकां दुसरो खबर आहा म्हणटा तो ओला.
पूण हेज भायर जोरी तोरी आनी बोला आनी कोला म्हूण जोरी तोरी ऍप येयले ते आमकां खबर नाही आनी ते चलताय जातले गोंयांत. सो हे इलिगल ऍप बोला आनी कोला म्हूण जे चलताय तांकां कितकोन सोदून काडटा तूं? इट इज लायक अ क्रायम मुव्हिंग अराउंड इन द स्टेट. Crime moving around in the state, and this crime has to be stopped. The IT has to stop, the DGP has to stop this crime, because let's stop this crime before it is too late. कोणा कितें इन्सिडंट जाच पयले हे बोला आनी कोला ऍप बंद जावपा जाय आनी हो धंदो जो इलिगली हे ऍप एग्रिगेटर चलयताय ते म्हाका दिसता गोंयांत बंद जावपा जाय आनी सुसेग राखपा जाय जाल्यार म्हाका दिसता हे ताबडतोब वी हॅव टू ब्रिंग अँड सेंड एन ईमेल टू उबर कंपनी, स्पेशली email to the Uber company saying that your app is getting downloaded and you all are authorizing, म्हणजे तुम ऍपाचे जरी तो एग्रीमेंट साइन कोताय, that means you are authorizing these drivers which are Goan registered drivers to run their vehicle in Goa under your application, which is illegal. This is my charge. So this is what we are going to speak and we are going to make sure that justice is being given and हे सगळे illegal app जे आहे ते बंद करपान टर्मिनेट करप. थँक्यू. सराक देव बरें जावं म्हणटा पयले सुवातेर की आज 12:30 न्हू 1:45 जाले. सर असेंब्लीन तुमकां खबर आसा आज सगळे भायर येवन बसलेले जे डिमांड तेंच्यांनी पळय ऑपोजिशनाचो इतलो थंयसर बोवा केला आसतना सुद्दां पास केल्ले आसा. सराचे चड देव बरें जावं म्हणटा. आनी आयज तुमी पळयलां आसलें की आमच्या एका फ्रेंडान उबर बूक केला आनी येयलो, तेणे ऑनलायन बूक केला आनी जेन्ना पळय सीएम म्हणटा की उबर हांगा गोंयांत चलना म्हणून, तरी आयज हे प्रूव्ह जालें, सेकंड प्रूव्ह केलें आतां की बाबा उबर गोंयांत चलता म्हणून. ह्या खातीर हेचेर सीएम सरान जाता तितले स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची आनी तो उबर जो आसा पळय तो गोंयांचो काडून उडोवपाचो, जाल्यारूच आमी सगळे सॅटिस्फाय जातले. थँक्यू व्हेरी मच.